A cement-carrying truck moving towards INS Mandovi crashed into a temple at Reis Magos, Vere, early today morning. Witnesses present at the scene say that the accident took place after the brakes of the truck failed. A part of the temple structure was damaged in the accident, however, no injuries were reported. पावणें दोनांक सुमार एक हो इन्सिडंट घडला की हो ट्रक नवीन वयतालो सिमेंट घेवन आनी तो सांगता ब्रेक फेल जाला म्हणून आनी तो डायरेक्ट येवन एक स्कुटरीक आनी एका काराक तेणी गप्प दिला आनी तो डायरेक्ट आमच्या देवस्थानाचो हितून येवन भितर सरला तो आनी आमचे कमी केसांनी एक 500,000 हे लुकसाण जालां आमकां. आमी तेंका ओनराक सांगला फक्त आमची हे बांदून दी तूं आमकां इतके पुराडी कांय नाका आमकां सांगला तेका. कितल्यांक घडलें ही घटना? पावडे जावन आमकां राती घडल्या. ब्रेक फेल जाला तेणे तो सांगता ब्रेक फेल जाला आतां काडटकूच कळटले आनी तो तेणी हांगर मारूंक नासल्यो जाल्यार ह्यो गाडयो सगल्यो गेल्ल्यो. आमी मागणें केल्या आनी तेंच्यांनी सांगला बांदून दिता म्हणून आतां सांगला तेंच्यांनी काल लेखी कांय बरोवन दिवंक ना. ते चालू आसा सध्या. तेजो एडवोकेट बीन येयला.